तालिगांव श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमा भायर धुल्ल आनी वत खायत 48 नवे करकरीत इलेक्ट्रीक बसी उब्यो आसात। हे काल गोवा 365 लोकांच्या नदरेक हाडून दिल्या उपरांत केटीसीचो अध्यक्ष उल्हास तुयेकारान ताजेर प्रतिक्रिया दिल्या। स्मार्ट सिटीच्या रस्त्याचे काम पुराय जाताच ह्यो बसी रस्त्यार धांवतल्यो अशें अध्यक्ष उल्हास तुयेकारान सांगले। पळयात रमेश नायक रावताचो ई बस सेवेचो फॉलोअप रिपोर्ट। कदंबा कॉर्पोरेशन जे आसा हेंका 48 बसीस ज्यो आसा त्यो स्मार्ट सिटी पणजी हेंचे मार्फत मेळ्ळे कडेन आसात आनी ह्यो ज्यो सद्याक बसी आसात ह्यो सद्याक श्याम मुखर्जी स्टेडियम जो आसा वो थंय व्हरून दवरले कडेन आसात आनी ह्यो ज्यो बसी आसात ह्यो केन्ना स्टार्ट जातल्यो म्हणटा अजुनूय कांय कळना। जेन्ना आमी हेजी बद्दल विचारलें चेअरमॅन जो आसा MLA उल्हास तुयेकर त्या टायमार उल्हास तुयेकरान सांगलें आमकां ह्यो ज्यो बसी आमकां स्मार्ट सिटी अंडर आमकां दिले कडेन आसात ह्यो आमी रोखडेच जेन्ना रोड कंप्लीट जातले जे सिवरेजी काम चालू आसा पणजी हांगा हें काम काबार जातरेक आमी रोखडेच ह्यो बस्यो रस्त्यार हाडटले आनी त्याच बरोबर आमी जे लोकल बसी चलतात हेंचे खंय तरी आमी चिंतपा जाय आनी पळोवपा जाय। कित्याक काय म्हणल्यार ना जाल्यार ह्या ज्यो बसी आसात ह्यो लोकल वाल्यांल्यो हेंचे खंय तरी मार येतले आनी तेंचे पोटार आमकां येवपा नाका म्हणून आमी सद्याक जे ट्रॅफिक सेल आसा आनी त्याच बरोबर RTO जे डिपार्टमेंट आसा हेंची आमी मिटींग घेवन हेचेर डिस्कस करीत आसात की तेंचे कशें करून त्या बसीवाल्या फायदो जातलो आनी तेंचेर बर्डन येवपा ना आनी ह्यो बसी ज्यो आसात ह्यो रोखड्योच आमी चाली लायतले आनी त्याच बरोबर ह्या बसी जो राखपा आसा जो इन्चार्ज म्हणटा तो जर वायट शब्द जर लोकांक दिता या कोणी वचो रिपोर्टर वचो या आनी कोणी वचो जर आपूण आपल्याली जी कमिटी आसा आपल्याली जे डायरेक्टर आसा हेंका विचारून त्या मनशाचेर आपूण कितें कारवाई करपा जाय ती आपूण करतलो अशें म्हणून आज उल्हास तुयेकर जो आसा चेअरमॅन ऑफ कदंबा हेणी सांगले कडेन आसा। ज्यो न्यू इलेक्ट्रीक बसी हाडल्या त्यो आज थंय कितें आसात श्याम प्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर आनी केन्ना म्हणल्यार चालू जातल्यो? आमकां ज्यो पणजी स्मार्ट सिटी अंडर आमकां 48 बसी मेळ्ळ्या आनी ह्यो बसी फक्त आमकां पणजे सिटी भितरूच आमकां त्यो बसी घालपाच्यो आहा। तसोच आमचो तो एग्रीमेंट आहा स्मार्ट सिटी वांगडा त्यो बसी आमी दुसऱ्या प्लेसीर घालपाक शकना। सो पणजी जें काम चालू आसा रस्त्याचें काम चालू आसा आनी त्या खातीर त्यो बसी आमी त्यो श्यामप्रसाद मुखर्जी हांगा व्हरून दवरलेले कडेन आसा आनी थोड्या दिसांनी काम सुरू आमी ते सुरू करतले। सो केन्ना म्हणल्यार येतले रस्त्यार? समज रोड सामके काम चालू आहा पणजेची सगळी कामां चालू आहा जर एक फुडल्या 15 दिसांनी जर कंप्लीट जाले आमी 15 दिसांनी त्यो बसी आमी घालतले। आनी एक ते प्रॉब्लेम आसा की ज्यो प्रायवेट बसी आसा तेंचेय खंय तरी आमी दुसरे तांकां व्हरपा जाय कित्याक आमी जर बसी सुरू केल्यो जाल्यार तेंच्या पोटाचेर पांय पडटलो। आमचे 30 गोंयकार भाव आहा ते तेंची आनी डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाची मिटींग जाल्ले कडेन आसा आनी त्यो बसी जर ते दुसरे कडेन घालपाक शकता तेही आमी विचार करता आमी कारण तांकां सगळ्यांक सांबाळून घेवन त्यो बसी सुरू करपाक कोणाच्या पोटार पांय म्हणटा दिवपाक नाका इतले वर्सां तेंचे पणजे बस चलता बस चलता सो तांकां आमी जर सिटी आमच्यो घातल्यो स्मार्ट सिटी अंडर ज्यो बसी घातल्यो इलेक्ट्रीक तेंच्यो बसी फाल्यां बंद पडटल्यो तेंचो विचार करपाची गरज। आनी जर ह्यो बस्यो ते आयकलना जाल्यार ह्यो मागीर दुसरे कडेन खंय घालपाचे प्रयत्न करता तुमी? तेंच्यो बसीचे तेजे RTO अंडर तेंची मिटींग जाल्या आनी तेंचो बरो बेस्ट सोल्युशन तेंचे भितर काडटले काय कसले कोणाक त्रास न जाता पयलीं आमी सगळे करतले। तर जे कडेन बसी आतां दवरले कडेन आसा थंय एक कोण तरी आउट ऑफ गोवाचो भायलो मनीस आसा तो म्हणटा थंय तो दादागिरी दाखयता म्हणटा आनी कोणी गेल्यार तापयता तो इन्चार्ज म्हणटा आपूण बसीचो म्हण आमगे हितून ते एक कशें जालें ना ते तुमी आतां म्हाज्या नदरे मुखार हाडला हांव पळयता आनी हांव आमच्या ऑफिसांतसून जे कितें समज कितें प्रॉब्लेम आसा तसोच मनीस जर कोणाक त्रास करता जाल्यार ते पळोवपा लायता आनी प्रॉब्लेम सॉल्व करपा लायता। कित्याक रिपोर्टर जे वतात ते स्टेडियम म्हणून वतात तर तो कितें आमकां आमगे गोंयच्यान कोणेंय विचारलें आमकां प्रॉब्लेम ना म्हणटा ते पळया पळया तेदीक हांव आमच्या ऑफिसांतसून स्टाफाक सांगून ते वचोन ते पळोवपा लायता। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी निखिल जल्मी।